सुसेगाद दनपार पडूनारांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां। आज मार्चाची 28 तारीख। सुरवातेक खबर ओल्ड गोवा हांगासून। गेल्ल्या सुमारान अनेक फावट गोंयकार रस्त्यार आयले आनी गोंयच्या सरकाराचेर दाब घातल्या उपरांत युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट ओल्ड गोवा हांगा बेकायदेशी काम चालू आसलेले ते सरकाराक बंद करचें पडलें। हाचे आदीं टुरिजम डिपार्टमेंट हांणी ह्या हेरिटेज जाग्यार JCB घालून बेकायदेशी बांदकाम चालू केल्लें तेन्ना तांकां आदल्या काळा वयले कॅनन बॉम्ब्स जमनीच्या खाला मेवले आनी हाच्या उपरांत गोंयकारांनी ह्या कामाचो विरोध केलो। ट्युरिजम खात्याचो मंत्री रोहन कावटी हांणी सांगलें की ह्या प्रोजेक्ट हाका ASI तशेंच गोंयचे आर्च डायसिस हाच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या प्रोजेक्ट हाका आपली परवानगी दिल्ली म्हूण, पूण गोंयच्या आर्च डायसिस हांणी कळीत केलां की हातून कांय सोत ना। काँग्रेस पक्षाचो एल्विस गोम्स सांगता गोंय सरकार नसटण करपाक फुडें सरला। फाटल्या कांय दिसां भितर ओल्ड गोवा जें कितें घडलें तें सगळ्या लोकांक खबर आसा। 22 तारीख ह्या म्हयन्याची जेन्ना म्हजो फ्रेंड एक आनी हांव दोगूय थंय पावून सरले सांजचे वेळार आनी आमी कितें पळयलें की सगळे कडेन बुलडोजर म्हणजे अर्थ मुव्हिंग मशिनरी घालून एक तो वाठार जो आसा तो साफ करपाचें काम चालू आसलें, झाडां मारपाचें काम चालू आसलें। एनिवे आमी तें बंद करूंक सक्सेसफूल जाले, पुलिसांक आपयले। उपरांत दुसऱ्या दिसाक 23 तारखेर आयताराक खूब लोक जमा जाले, लोकांनी निशेध मारलो, तेंय तुमी सगळ्यांनी पळयलां। आतां मुद्दो कितें आसा हांगा? मुद्दो इतलोच, ओल्ड गोवा जो वाठार आसा तो 1986 पासून युनेस्को रेकग्नायज हेरिटेज सायट म्हणून वर्ल्ड फेमस आसा। तेन्नाच्यान युनेस्को आनी युनेस्कोचो प्रतिनिधी हांगा इंडिये भितर म्हणटात तो आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ते मागत आयिल्ले आसा की आख्खोच जो वाठार आसा, कित्याक इतिहास जो आसा तो इतलो रीच हिस्ट्री त्या ओल्ड गोवाच्या सगळ्या वाठारान आसा, ताका लागून आख्खो झोन हो प्रोटेक्टेड झोन म्हणून डिक्लेअर करचो आनी ताच्या फाटल्यान एक मास्टर प्लॅन जावचो। पूण कितलींच वर्सां गेलीं खंयचोच सरकार हें करपाक सरकार गोंयची सरकारां जी येवन गेलीं तांकां कोणाक इंट्रस्ट ना। हें सगळें रिकॉर्ड पळयलें जाल्यार गमतात, कित्याक ह्या सरभोंवती आतां जाग्यांक इतलो व्हॅल्यू आयला आनी हे बिल्डर जे आयल्या ते हे सगळे सरभोंवती निसंटन करता आनी कॅरेक्टर ऑफ द प्लेस म्हणजे इंटेग्रिटी ऑफ दीस हेरिटेज प्रोटेक्टेड एरिया ही सगळी नश्ट जायत वयता। आनी तातूंतलें एक उदाहरण म्हणल्यार आतां ह्या 2-3 दिसां भितर कितें घडलें तें ताचेर रिसर्च करून कायद्याचें उल्लंघन म्हणजे वायलेशन ऑफ द लॉ कशें जालां आनीक द कल्पेबिलिटी ऑफ ऑल द एजन्सीज, गव्हर्मेंट एजन्सीज इन्क्लुडींग द आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, आमी तितून कंप्लेनान आमी पुलिसां मुखार हाडला। ताचेर आतां कितें इन्व्हेस्टिगेशन जाता तें पळोवया। मजगतीन कितें जालें, मिनिस्टर टुरिजम बोबाड मारूंक लागलो की चर्च ऑथॉरिटीज तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन केल्या म्हणून। तातूंत भितर परत एक कन्फ्युजन निर्माण जालें, पूण तरी पण आतां बेटर लेट दॅन नेवर, काल एक कन्फ्युजन तें क्लियर जाल्लें आसा। चर्च ऑथॉरिटीजान आपली प्रतिक्रिया दिवन आपलो रोल कितें आसलो आनीक तेतून सगळें क्लियर केल्लें आसा। हातूंतल्यान एक गमन येता की सरकार कुडके करून गोंयचें निसंटन करता। इतिहासीक हो जो जागो आसा जाल्यार ताजेर इतली इकॉनॉमीक एक्टिविटी हेरिटेज टुरिजमांतल्यान करूंक जाता, पूण हांकां कांय पडलेलें ना। हांकां फाल्यां कोणें पळयलां, आज कितें मेळटा तें आमी भरया अशें चिंतप आसल्या कारणान हें सगळें नाका जाल्लें ओल्ड गोवा भितर घडटा। त्या प्रोजेक्टाक लोकल बॉडी पंचायतीचे परमिशन नासलें। हांव मागता गव्हर्मेंटा लागीं आनी अशें दुसरे एजन्सी लागीं अशें ओल्ड गोवा एक हेरिटेज सायटीन असले प्रोजेक्ट हाडनाका। ते बोन लोकांक तुमी भायर काडटा। म्हाजे फाटल्यान आसा माउंट मेरी चॅपल, हिंगा 3-4 भाशेचे प्रोजेक्ट येताले आनी लोकांनी भायर सरोन हे बंद केले। बंद तुमी ओल्ड गोवा इतले आमचे सोबीत सुंदर हेरिटेज सायट आमची ती युनेस्को लिस्टेड, व्हडल्या सायटीन तुमी असले अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट हाडून हेची सोबीतकाय पिड्यार करनाका। आमचे हेरिटेज जावन आमचे दायज आमी आमचे फुडगे पिळगे खातीर राखून दवरूंक जाय। गव्हर्मेंटान खंय तरी हेजे मातशें चिंतूंक जाय आनी असले अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट हाडून हेंची सोबीतकाय पिड्यार करनाका। तुमी जाण आसतले आख्खे संवसाराचे लोक गोंया येता कित्याक आमचे हेरिटेज पळोवपाक येता। सो आमी हें राखून दवरूंक जाय। आमच्या गोंयान एकूच युनेस्को लिस्टेड सायट आहा, पूण आमी गव्हर्मेंटान आजून पासून हे आमचे दायज सांबाळपाक कांय व्हडले प्रयत्न केल्ले ना। हांव मागता लोकां लागीं गव्हर्मेंटा लागीं तुमी असले अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट हाडीत जाल्यार गोंयकार सदांच रस्त्यार येवन तुमकां असले निशेध मारतले। सो हांव मागता सगळ्या गोंयकारां लागीं एकवटान रावचे आनी असले अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट आमी ओल्ड गोवाच्या फुडें आनी केन्नाच हाडूंक दिवचे ना आनी हाडूंक जर गव्हर्मेंट ट्राय करीत जाल्यार आमी सदांच तेजी निशेध मारूंक आमी भायर सरतले। हो विशय चालू आसलेल्या गोंयच्या विधानसभेंत बी भरपूर गाजलो।
विरोधी काँग्रेस पक्ष तशेंच आम आदमी पार्टी आनी रेव्होल्युशनरी गोंज पार्टी हाचे आमदारांनी ट्युरिझम मंत्री रोहन कावटी हाची भरपूर टिका केली आनी ताच्या उपरांत ट्युरिझम खात्याचो मंत्री रोहन कावटी हाणें विधानसभेंत सांगलें की तो सद्याक ही प्रोजेक्ट हाचें काम बंद करता. तुझे कॉलिंग अटेंशन मेंशन कर. चीफ मिनिस्टर कल्चरल डेपोजिट ASI एक्झामीन करतली ताच्या मागीर ते रिपोर्ट दितले ताच्या मागीर जातले काय जावचे ना ते सांगतले ताच्या मागीर चर्च ऑथॉरिटी परत उलयतले आनी डिसिजन घेतले. आता सध्या काम बंद. दुसरी खबर, गोंयांत तशेंच भायले देशांत रावतल्या गोंयकारांनी रोमी लिपी कोंकणी हाका फावो तो मान दिवचो म्हूण गोंयच्या सरकारा लागीं मागणी केल्ली आसा. ह्या वेळार मडगांवां गांवचो पूण सद्याक बॉस्टन USA हांगा रावता आल्डन डू रुजारियो हाणें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स चॅटबॉट उतर चॅट हें तयार केलां. हाचेर शाश्टी कोंकणी उलोवपाक आनी बरोवपाक सोंपें जातलें. USA सावन आमकां आल्डन डू रुजारियो सांगता. Today, I'm going to show you a tool that I have built, a AI chatbot for Konkani. The reason I built this tool is because I felt that we needed to bring the power of AI to our beloved Konkani language. And so this chatbot, will help us preserve the language and also spread it around the world. So what this chatbot can do is, just like how you would use other AI chatbots, this chatbot lets you speak or type questions and it will answer in Konkani. And there are a lot of uses for something like this. Students can use it to get help with their homework, or understand things that might be difficult to understand in English, especially if Konkani is their spoken language at home. And adults can use it for translations, people who want to speak in English and then translate it to Konkani, or write a Konkani poem or a song. Those are the type of use cases that I'm hoping people can use the AI chatbot for. The AI chatbot is available for free to everyone, at no cost, and it can be used from chat.utor.org. Right? You can use it in your browser, or you can just search on Google for Utor Chat. So I'm happy to bring this to you, and hopefully, the Goan diaspora and the Goan people can use this new power of AI to preserve and improve our Konkani language. So here I'm going to show you how the AI chatbot in Konkani works. To access it, you first go into your browser and you can type chat.utor.org, or you can even search for it on Google. Just search for Utor Chat. Right? And here you can ask it questions. Like, there are some starter questions here. And as you can see, it thinks a little and then it will answer the questions in Konkani. Right? So now it is thinking, it is wondering like what all is, it should say. And then when it is done thinking, it will give you the answer for what you're doing. Like, as you can see, Are Mogad, Aaj Festa Kiten. So it speaks in the language that you would have regularly, right? You can change the type of chat that you want. And then also you can ask it questions like, what is the weather today in Panjim, right? And using such, questions, it will give you answers. It can search the internet, how do you make urrak, and it will answer in regular Konkani language. So I hope that
we can use this for various things like translations, homework help, and other things where the power of AI can truly help us, spread the Goan language and also absorb more knowledge from other books or write poetry and songs. So all the powers of AI can now come into play for, our Goan beloved language. अनेक महत्वाची बातमी म्हणल्यार गेल्ल्या सुमारान तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हाणें जुबली बर्थ एनिवर्सरी मालगुडी आदले 5 तियात्रिस्ट हांचो उगडास केलो. ह्या फुगसांवांत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत मुखेल सोयऱ्या म्हूण आसले. तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा रवींद्र भवन सांगले आच्या जवळ पावलान सादर कोताच जुबली बर्थ एनिवर्सरीज मालगोड्या आदल्या तियात्रिस्तांची तांकां 100 वर्सां बोतात असो केल्यान. Doce Porin, Miguel Rodriguez, Miguel Rod, Antonio Moraes, A. Moraes, Ramakant Babuso, Hamotin, Hamod de Asolna, Vincent Conceição Vaz, Vincent Aligão, Mussolino Valles de Menezes, Anche Ami Ugras Cotelho, Mussolino Francisco Valles de Menezes, known as Mussolino Menezes. Zolmolo, मायाची 8 तारखेर 1924 वर्साचेर टीव्ही बार्देसांत. तर तो एक बऱ्यांतलो बरो तियात्र बरोवपी दिग्दर्शपी आनी बऱ्यांतली बरी भुमिका करपी. खंयचोय ताका तर भाग दिलो, रोल दिलो, तो बरे तरेन ती भुमिका करतालो. पूण सगळ्यान बरो म्हणटात तो आनी चड आमकां आवडटा आनी चड ताचो योगदान आसा ही आमच्या गोंयांत स्वतंत्र मेळून घेवपाक. तो एक बऱ्यांतलो बरो फ्रीडम फायटर ऑफ गोवा. मोठ्यान ताळयो वाजयात. आयज आमचे गोंय आमकां मेळना जाल्यार ताचो भरपूर योगदान आसा. जेन्ना पोर्चुगीज रूल चलयताले तो सदांच फोरफ्रंट आसतालो. सुर्गेस्त मुसोलिनी वालेस de Menezes हाची धूव सरोजिनी डिसा आमचे हांगा मेलबर्न हांगा रावता आनी ताणें आपल्या बापायच्या बाबतींत आमकां सांगलें. My sister Sayonara Fernandez, who resides in Goa, attended both the functions on behalf of the family. On March 23rd at Ravindra Bhavan in Sankeli, to honour Mussolini Menezes for his contribution to Goan theatre, my sister was presented with a bouquet of flowers by the Chief Minister of Goa, Mr. Pramod Sawant. Mussolini was not only a playwright, but was also a freedom fighter of Goa who fought relentlessly to free Goa from the clutches of the Portuguese rule. Mussolini was also a social worker and had a love for education. And since he was a freedom fighter, his theatres were basically influenced by the freedom movement. His plays were performed for UNESCO and translated in many different languages. Mussolini was multi-talented. He was part of the Konkani Bhasha Mandal committee in Mumbai right from its inception in 1942. And he was also the secretary of the Azad Gomantak Dal, amongst many other social activities that he was involved in. My dad promoted Goan culture through dance and music under the banner Glimpses of Goa, which toured capital cities of India performing 24 Goan folk dances. And he instilled this love for Goa and his traditions to his 4 children and their children. In 2004-2005, Mussolini was presented with the Goa State Cultural Award for Folk Art by the then Chief Minister, Mr. Pratap Singh Rane. In his much younger days, Dad was also a badminton champion and had his own football team named Mussolini's 11. We know for sure that Dad's legacy will have a lasting impact and be remembered for generations to come. गोंयांत पावस सुरू जावचे आदीं आमकां पुरुमेंत हाचो उगडास येता आनी हाच्या वेळार वास्को बायणा हांगा पुरुमेंत हाचें बाजार चालू आसा. USA कॅलिफोर्निया हांगाची संस्था गोवा सुदारप हाणें ह्या पुरुमेंत हाच्या बाजाराक आदार दिला. गोवा सुदारप हाणें गोंयच्या खेडे गांवांतल्या फामिलीक ओदीक करून बायलांक आपलें काम करून आपल्या पांयार उबे रावपाक मदत दिल्या. ह्या पुरुमेंत हाच्या बाजारान ह्या खेडे गांवांतल्या लोकांनी ओदीक करून बायलांनी आपल्या घरांत किलायलोल्यो तशेंच आपल्या पर्सांत रोयलोल्यो भाजी वो तरकारी तशेंच वेगवेगळ्यो वस्तू विकपाक आसा. आमचो इश्ट कांतार गावपी सेबी फेर्नांडीस ह्या पुरुमेंताच्या बाजारांत पावलो आनी आमकां सांगता. आयज हांव चड खोशी
हे गोवा सुदारप म्हणटा ते कितें काय हांव पळोवपा येयल्लो आनी पळोवपा येयलो तो हांव चड खोशी कित्याक म्हाका आदलो म्हज्या मांयचो उगडो आशिल्लो आमचो लोक कितें करून पुरमेन भरून दवरतालो तो आनी जायत्या वर्सांनी पुरमेन हे लोकांक हिंगा हाडून आपआपल्या इमेजींतलो चड खुशी आनी हे गोवा सुदारप म्हणटा तो ग्रूप जायतो एफर्ट करता आमचे गोंयकारपण आनी आमचें कल्चर सांबाळून नाजाल्यार आमी काबार आनी सगळ्या तांय उपकार मागता आपली शेतां येता रोयात आनी सांबाळात नाजाल्यार आमी सदांच दुसऱ्याचेर वाटेन रावचें पडटलें आमचें जेवण जेवप आनी ते काबार जातलें आमकां खूब खुशी जाला कारण येता की गोवा सुदारप ह्या NGOन आयज येदो मोठो पुरोमेताचो फेस्त म्हणून हांगासर हे स्टॉल्स लायले आमचे रवींद्र भवन भायणा वास्कोन प्रत्येक कडल्यान पयस पयसचे ओर्ली जावं काणकोण सांदेजू सारियाल आमची वास्कोची दाबोलीची आनी सगळ्या भागांतल्यान 100% अरावंड 45 to 50 लेडीज महिलांनी हांगा स्टॉल लायला आनी ह्या स्टॉलान आसा कितें तर जाल्यार आमचे गोंयचे दायज तेतून आसात गोंयची भाजी खारें नुस्तें सोलां मडकी कुणबी साडयो आनी अश्यो अनेक वस्तू हांगासर आसा आयज आमकां वास्कोकारांक मुरगांव तालुक्याच्या लोकांक खूब खुशी भोगला आनी आयज सगळ्यांक आमच्या वास्कोकारांनी सगळें भरभराटून तांकां साथ दिल्या प्रत्येक मनीस जो हांगा येता आमच्या रवींद्र भवनान आनी पुरोमेताच्या फेस्तान येवन कितें ना कितें घेतला आयज आमकां ही खुशी भोगला ही न्ही वोवळां म्हणल्यार एक गोंयची आयडेंटिटी कशी ती तेचो वास इतलो सामको पॉयंटंट असो आसता की तेजो कितलीय करपल्यार सुद्दां तेजो वास वचना आनी मेन म्हणल्यार ती अशें हिंदू लोकांगेर न्ही माळ घालपाक यूज जाता कित्याक तेंचो लायफ लाँग वास उरूनी असो म्हणून आनी तेचो अत्तर जाता आनी दुसरें सपोज आतां दोळे बी कालोर आयलो न्ही दोळ्यांक जाल्यार तेजें उदक दोळ्याचेर दवरलें आनी दुसरे दिसा कालोर सगळो वता निवळ जाता दोळे सारके तेजो खूब इम्पॉर्टन्स आसा तेजें सेंट करतात ते अत्तर करतात सेंट अत्तर म्हाका कोणें सांगलें की हांगा वास्कोन गोवा सुदारपाचो पुरोमेताचो मार्केट भरपाचो आहा म्हणून हांव म्हाजें गोंयचें सामान कितें मेळटा तें पिकता तें सगळें घेवन हांगा येयलें पूण हांगा इतलो लोक येयलो की जो मनीस येयल्लो घेवन सामान घेवन एक तरी कितें तरी घेवन वयतालो अशें म्हणून ना पूण म्हाका खूब गिरायक जालें हांगासर हांव खूब हॅप्पी जालें आनी हांव अशें मागता की परत परत हो गोवा सुदारपाचो मार्केट म्हाका परत परत मेळचो हांव पुरोमेताच्या मार्केटार येलें ही भिंडाची सोलां करतात सोलां ह्या भिंडात भितर बियो ज्यो आसा तेजो कर काडून आदोळ करतात आनी तेजी बी आसता भितरली त्या बियेचे हे करतात ताका भिंडेल म्हणटात भिंडेल कित्याक मागीर भिंडेल हे मेडिसिनल यूज आसा आनी भिंडेल हे तुका पांयांक कात्रे बी पडटात न्हू ताका जर हे लायत जाल्यार बरें जाता तशेंच हे आमकां डोसा खातीर गांवांत लावपाक आनी ऑयल लायता पळय त्या ऑयल लायनासतना आमकां हे सुद्दां लायल्यार डोसा बरें येता खबर आतां केला मैदानारसून खबर मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून गेल्ल्या सुमारान द गोवन ओवरसीज असोसिएशन ऑफ विक्टोरिया हाणें आपलो 2 वर्साचो 7-a-side इंटर विलेज फुटबॉल टुर्नामेंट आयोजन केलो हातूंत सिरसे लायन्स हाणें नागोआ शाकोती हाका फायनल्सान 4 गोलांनी हारयलो सिरसे लायन्स हाचो एशविल थॉम्सन हाका अपकमिंग स्टार ऑफ द टुर्नामेंट इनाम फावो केलो तिवीम टायगर्स शांदोर वॉरियर्स आनी रिबंदर रेडर्स हाणें ह्या टुर्नामेंटान भाग घेतलेलो गोवन ओवरसीज असोसिएशन ऑफ विक्टोरिया हाचे प्रेसिडेंट एनाबेल हेनरिक्स मुखेल सोयरे आसले आनी जैतिवंतांक इनाम वाटले Finish.
Do it to him. Oy. Oh. तर ह्यो जावन असले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायले देशांत रावतले गोंयकारांच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सोमारात. ते मेरेन मोग आसून दी.